या तुमकां सगळ्यांक येवकार आयज आमच्या वांगडा आसा आमचो थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो मेंबर सीताराम साताडेकर। आयज आमची जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती एक म्हत्वाचो विशय आनी त्या विशयाक लागून आमच्या पिर्णा गांवांत एक बोवाळ पडला आनी एक भयाचें वातावरण निर्माण जाला, तें म्हटल्यार रोड वायडनिंग इश्यू। आयज तसो पळोवपाक गेल्यार रोड वायडनिंग हो जो विशय आसा हो आयज ऑलमोस्ट संपूर्ण गोंयभर आयज तेचो बोवाळ पडलेलो आसा आनी सगळी कडेन लोक भियाल्ले आसा। कितल्याशाच लोकांक त्या गजालीचे नोटिसीस गेल्ले आसा पंचायती कडल्यान आनी सगळे जाण जाणा स मार्चाक जी हायकोर्टाची ऑर्डर येयली त्या ऑर्डरीक लागून आयज कोर्टान तेचे हियरिंग जाता। सगळे सेक्रेटरी मागीर तलाठी आनी सरपंच पंच हे सगळे सद्या कामाक लागलेले आहा। आता हे सगळे कित्याक जाता हेचो बॅकग्राउंड आमी सगळ्यांनी पयलीं अंडरस्टँड करून घेवपाक जाय। आयज बीजेपीचो सरकार आसा, जो सरकार सगळे जाण जाणा हो गोंयकार विरोधी सरकार आसा, गोंयकारांच्या अगेन्स्ट काम करपी सरकार आसा, एंटी गोवन सरकार आसा। जे दिल्लीच्यान जे डिसायड जाता ते गोंयान ते आयज सद्या करतात आनी ते डिसिजन्स आहा ते आमच्या गांवान आमच्या गोंयकारांचेर ते लागतात। आयज जेन्ना हे नोटिसी येवपाक लागले लोकांक तेन्ना लोकांक पयलीं कळोंक ना की तेंच्यांनी इल्लीगल केला तरी कितें आनी खंय म्हणून इल्लीगल आसा काय म्हणून। थोडे घरांक येवपाक लागले, शॉपांक येवपाक लागले, तेन्ना कळ्ळें की हे जे नोटिसीस येता ते रिजनल प्लॅनाचो जो प्रोपोज रोड आसा ते प्रोपोज रोडाक लागून हे सगळे नोटिसी येता। आता रिजनल प्लॅन हो 2011 काँग्रेस गव्हर्नमेंट जेन्ना आसलो, दिगंबर कामत जेन्ना सीएम आसलो तेन्ना हे सगळे हे जाल्ले। हो जो आसा हो रोडाचो जो विशय आसा हो रोड वायडनिंग आसा तो मागीर गांवांतले रोड 10 मीटर जावं 15 मीटर जावं नाजाल्यार 30 मीटर जावं नाल्यार 25 मीटर जावं, हे सगळे रोड जे आसा हे रोड सगळे 2011 काँग्रेस गव्हर्नमेंटान तेन्ना प्लॅन केल्ले। रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच बीजेपी आनी काँग्रेस एक म्हणटा तेन्ना थोड्यांच्या पोटान दुखता। तांकां सांगपाक सोदता की आयज जे बीजेपी जो प्लॅन फुडें व्हरता हो प्लॅन काँग्रेस सरकारान 2011 तेन्ना केल्लो। गोंयच्या गांवांतल्यान गोंयच्या वाड्या वयल्यान 10 मीटरचे रोड, विचार करा 10 मीटरचे, जेंकां आयज काँग्रेस फक्त बीजेपी वायट म्हणून काँग्रेस बरी जेंकां दिसपाक लागला तांकां सांगपाक सोदता की हे 10 मीटरचे रोड तेन्ना काँग्रेसीन चालू केल्ले। जशे बीजेपी जशें कॅसिनो काँग्रेसीन हाडलेले बीजेपी आयज फुडें व्हरता तशेंच आयज सिमिलर हे रिजनल प्लॅनाचे हितून आसा। काँग्रेसीन तो प्लॅन हाडलेलो गोंयची पाड घालपाक, दिल्ली बिल्डरांक लागून, व्हडले व्हडले लँड माफियांक लागून तोच प्लॅन आयज बीजेपी फुडें व्हरता। आता हो विशय आमचो इम्पॉर्टंट कित्याक आसा जाल्यार आमच्या पिर्णा गांवांत आयज जे आमच्या मेन जंक्शन पिर्णाचे जे जंक्शन आसा जेतूंतल्यान एक रोड आसा जो नादोडच्यान येता आनी तो रोड पिर्णा जंक्शनाचेर येता, तळपार म्हणटा थंयच्यान तो एक मेणकुऱ्या वयता आनी मोपा एअरपोर्ट वयता आनी एक अडवलपाल वयता, अस्नोड्या वयता। ह्या जंक्शनाचेर जी शॉपां आसा आमची त्या शॉपांक नोटिसी येयला, पंचायती कडल्यान तांकां नोटिसी गेल्लेले आसा, थंयसर टेप लावन थंय मेजरमेंट्स जाल्लेले आसा। आयज जर आमी पळयत जाल्यार त्या नोटिसीक लागून आमच्या गांवांतले लोक हे सामके भियाल्ले आहा आनी तेका लागून 27 एप्रिलाक एक ग्रामसभा जाली। ही ग्रामसभा 27 एप्रिलाक जी ग्रामसभा जाली ह्या ग्रामसभेन थोडे पॉइंट्स आमी मांडले आनी भरपूर ग्रामस्थ ह्या ग्रामसभेक तेन्ना थंय हजर आसले आनी सगळ्यांचो एकूच प्रश्न आसलो मेन म्हणल्यार तो रोड वायडनिंग जालो जाल्यार आमची शॉपां वयतली काय, आमची घरां वयतली काय। जाल्यार हो जो प्रश्न आसा पळय हो प्रश्न तांकां पडलो, तेका लागून ते ग्रामसभेन त्या दिसा थंय येयले आनी लोकांनी डिस्कशन केलें। सगळे जावन त्या ग्रामसभेक आमी थोडी गांवांतल्या लोकांनी रेजोल्युशन्स घेतली। रेजोल्युशन्स हे घेतले की आमच्या गांवांत जे एक्झिस्टिंग रोड आसा
ते रोड तसेच तितल्याच भिताचे दवरचे, एक्झिस्टिंग रोड हे तेदेच उरचे आणि रिजनल प्लॅनाचेर जे व्हडले व्हडले तुम्ही गावांतल्यान आमचो जो 15 मिटरचो 25 मिटरचो आणि वाड्यांचेर जे 10 मिटरचे जे रोड तुम्ही दाखयला पळय ते रोड तुम्ही स्क्रॅप करचे, ते डिनोटिफाय करचे. हे आम्ही त्या ग्रामसभेन आम्ही सांगले आणि ते लेटर्स आम्ही सांगले रेझोल्युशन करून ते डीसीपी पीडब्ल्यूडी पंचायतीन धाडपाचे म्हणून. आता हो जेन्ना लोकांक भंय जालो तेन्ना लोकांक दिसले की आता तेंचे सगळे मोडपाचे आसा, तेंचे अस्तित्व वचपाचे आसा, कोणाचे धंदे थंय लोक थंय पोट भरतात आणि कितलेशे गोंयकार आणि मेजॉरिटी आमच्या थंयसर पिर्णा गांवांत जी शॉपां आसा ही मॅक्झिमम म्हणजे ऑलमोस्ट 100% म्हणल्यार ही गोंयकारांची आसा आणि मॅक्झिमम गोंयकार रन करतात. म्हणजे लोकल लोकांचे पोट ते धंद्याचेर चलता. आता फक्त थंय एअरपोर्टार वचपाक नाजाल्यार त्या वटेन व्हडले व्हडले जमनी घेतलात नाजाल्यार हॉटेलां येतात 5 स्टार, तेंका लागून हे रोड तेन्ना काँग्रेसीन प्लॅन केल्ले की हे सगळे येवपाचे आनी तेका लागून सगळी लँड डिलिंगां तेन्ना काँग्रेसच्या टायमार जाल्ली, काँग्रेसच्या लिडरांनी करून दवरलेली. आणि आयज बीजेपीचो जो सरकार आसा तेंच्यांनी ही लँड डिलिंगां डबल स्पिडीन केली, तेंच्यांनी तेजी स्पीड वाडयली, तेंचे रेट्स वाडयले, व्हडली हॉटेलाची 4 हॉटेलां आसली तेंच्यांनी 10 हॉटेलां हाडली, प्लॉटिंग करून उडयले, दिल्लीकारांक गोंयान हाडले आणि आयज आमचे गांवांतले रोड ते वाडोवपाक सोदता. हे जे रोड वाडटा हे आमच्या गोंयच्या लोकांक लागून. आमी जेन्ना सरपंचाक प्रश्न केलो की खंयच्या गोंयकारान खंयच्या पिर्णाच्या ग्रामस्थान आपणाक 15 मिटर ना 25 मिटर रोड जाय म्हणून लेटर केला जाल्यार आमी क्वेश्चन केलो जाल्यार ते लेटर काय कोणी करूंक ना. हेचो मिनिंग की हे जे रोड जाता हे ग्रामस्थांक कॉन्फिडन्सान ना घेता आसतना हे सगळे रोड जावपाक लागला. मागीर आमी आनी एक रेझोल्युशन घेतले. हे इम्पॉर्टंट रेझोल्युशन कित्याक आतां लोक भियाला, लोकांक हो प्रश्न खंय तरी सुटावो जाल्लो जाय, तेका लागून आमी रेझोल्युशन घेतले की जे डिस्कशन आमी हेच्या पयलीं करताले की थिवेचो जो आमदार आसा बीजेपीचो निलकंठ हलनकर हो आमदार आमच्या ग्रामसभेन येवचो आणि तेणी ह्या रोड वायडनिंग इश्यू बद्दल आमच्या कडेन डिस्कशन करचे आणि बाकीचे गावांतले जे डेव्हलपमेंटल वर्क्स आहा तेजेर डिस्कशन करचे म्हणून. हे आता गेली 3 वर्सां जाली आमी ग्रामसभेन लोक हो प्रश्न मांडटात की आमदारान येवचो, कित्याक आमदार हो तोंड दाखयना. आमदार फक्त कोणाच्या बारशाक नाजाल्यार देवळाच्या वर्धापन दिनाक नाजाल्यार बारीकशे कितें गटर बिटर आसले जाल्यार त्या गटराच्या उद्घाटनाक तो येता आणि बाकीचो लोकांचे विशय आयकपाक म्हणटा तो निलकंठ हलनकर हो बीजेपीचो जो मिनिस्टर आसा थिवेचो एमएलए हो केन्नाच येना, तो केन्नाच तोंड दाखयना. जाल्यार लोकांनी ह्या फावटी रेझोल्युशन आमी घेतले की आमदार जर मे म्हयन्या भितर जर तो येयना, कित्याक आमी 27 एप्रिलाक ग्रामसभा जाल्ली, मे म्हयन्यान मागीर ताका 3 तारीख पंचायतीच्यान लेटर केलें, इन्व्हिटेशन केलें, तो येयना जाल्यार तेका बॉयकॉट करपाचो म्हणून पंचायतीन. आतां जून जालो, जून 27 तारीख येयली म्हणजे ऑलमोस्ट 2 म्हयने येयले. लोक टेन्शनान आसा, लोकांक झॅम सारकी पडना, केन्ना शॉपां वयतली केन्ना ना, कोण कोण येता, हे डिपार्टमेंट टेप लायता, कोण दुसरे डिपार्टमेंट टेप लायता आनी लोकांच्या शॉपांनी अर्द्याक टेपी पावला, कोणाच्या घरांनी टेपी पावला आनी अशें करून लोक भियाल्ले आसा. बट हो आमदार निलकंठ हलनकर हो लिपोवन बसला. हो आमदार मुशी वयले स्क्रॅप यार्ड वाल्यांक घेवन लिपोवन बसला, तेंच्या स्क्रॅप यार्डान बसला, ते आपल्या ऑफिसान बसलाय, तेका खबर आसतलें. बट हो आमदार पिर्णा गांवांत पांय दवरिना. आता कालूच ह्या हेचेर मागीर आमी आनी एक डिस्कशन केले की थंय आमच्या गांवांतल्यान वयर आमच्या रिजनल प्लॅनाचेर 2 बायपास रोड केला. ते बायपास रोडाचेर आमचे बायपास रोड फुडें व्हरपाचो प्रपोजल फुडें व्हरपाचो म्हणून आमी 8 मेंबरांची कमिटी केली. हे कमिटीची मिटींग काल आमच्या गांवांत पंचायतीन जाली. हितून ती कमिटी 8 मेंबरांची कमिटी आसली, भितर हांवूय आसा, प्लस व्हीडीसी कमिटी आसा पळय तेंकाय आपयले आनी पंच आनी सरपंच आसले आनी हेचेर मागीर बायपास रोडाचेर आमी डिस्कशन केलें. डिस्कशन केल्या उपरांत मागीर फुडें अशें डिसायड जालें की तो रोड जे कोणाच्या प्रॉपर्टीच्यान वयता तेंकां हाडपाचें, तेंच्या कडेन डिस्कशन करपाचें आनी ते जमनीन दिवपाक रेडी आसा ना हें सगळें डिस्कशन ते फुडें व्हरपाचें म्हणून डिसायड जालां. आतां 29 तारीख फुडले येता ते आयतारा आमची मिटींग आसा. प्लस आमचो जो एक्झिस्टिंग रोड आसा तो कितलो आसा, कितलो मेरेन आमी थंय करपाक दिवपाक शकता ना हेचेरूय आमचे थंयसर मेजरमेंट घेवन आमी तोय प्रपोजल आसा तो सरकाराक धाडटले. मॅक्झिमम जितलो जावपाक जाय तितलो करपाक अलाउड करपाचो, पूण भितर शॉपां बीन कितें लोकांची घरां आसा ती सारवार जावपाक जाय म्हणून ते डिसिजन पयलींच रेझोल्युशनान ग्रामसभेन जाल्ले, ते परतें डिसिजन कालच्या मिटिंगेकूय जालें. मागीर जेन्ना उलयता एक अशी गजाल जाली की
आम्ही क्वेश्चन केलो की आमदार कित्याक येयना, हांवें क्वेश्चन केलो की आमदार कित्याक येयना, आमदार कित्याक लोकांक फेस करिना, जाल्यार अशें आमकां कळोन येयलें की सरपंचाची मिटींग, एक प्रायव्हेट मिटींग आमदार आनी थोडे ग्रामस्थां वांगडा, चड ना थोड्या ग्रामस्थांक घेवन ती मिटींग आमदारा कडेन जाली. हे सगळ्या लोकांनी आयकपाक जाय, स्पेशली पिर्णाच्या लोकांनी, पूर्ण थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांनी आनी स्पेशली पिर्णा आनी कोलवाळच्या लोकांनी. जेन्ना ताका सरपंचान खंय विचारलें की आमचो असो असो विशय आसा तो कितें काय म्हणून, त्या ग्रामस्थान जेन्ना विचारलें तेन्ना आमदारान एक शॉकिंग गजाल सांगली. आनी एक्चुअली आमकांय शॉकिंग आसली आयकपाकूच. थंय आमकां सरपंचान चड काय रिवील करूंक ना, चड काय इन्फॉर्मेशन मेळोंक ना. बट कोण जो ग्रामस्थ गेल्लो तेणी इतलेंच आमकां सांगलें की आमदारान हें सांगलें की कोलवाळचे देऊळ, कोलवाळचे राम मंदिर, ज्या जाग्याचेर 25 मिटरचो रोड दाखयला, कोलवाळचे राम मंदिर जर वयता जाल्यार तुमी तुमची शॉपां घेवन कित्याक येयला हांगा काय म्हणून, कसली घेवन बसल्या काय म्हणून. म्हणजे ज्या कोलवाळचो ग्रामस्थ निळकंठ हलर्णकर, बीजेपीचो MLA, जी बीजेपी जय श्रीरामाचे एवरीडे नारे लायता, आणि त्यांचो हो MLA निळकंठ हलर्णकर सांगता की कोलवाळचे राम मंदिर जे गोंयांत इतले फेमस आसा, येदी व्हडली रामनवमी जाता थंय, आनी इतले सगळे कोलवाळचे ग्रामस्थ, कोलवाळचेच न्हू सभोवताली सगळे लोक त्या देवळान येतात, रामनवमीक येतात, आयतारचे येतात, पुजतात, आनी इतले बरें ते देऊळ आसा. म्हाकाय ते देऊळ खूब म्हाज्या काळजा कडेन आसा, कित्याक त्या गांवांत हांवूय 20 वर्सां रावला. सो तो निळकंठ हलर्णकर कॅज्युअली सांगता की ते देऊळ वयता जाल्यार तुमची शॉपांचे कितें घेवन बसला काय म्हणून. हे स्टेटमेंट निळकंठान केले. आता विचार करा की जो आमदार, जो मिनिस्टर बीजेपीन जावन ज्या जय श्रीरामाचेर हे मतां घेतात, नारे लायतात, अयोध्या येदे व्हडले देऊळ बांदला, जाल्यार आमचे कोलवाळचे देऊळ मोडपाक रायट ह्या आमदाराक आनी ह्या बीजेपी कोणे दिला, आणि तो खंयच्या तोंडान सांगता की आमचे देऊळ मोडटा म्हणून. निळकंठाक जर दिसता की कोलवाळचे लोक नाजाल्यार आमी RGP तुका ते देवळाक हात लावपाक दितले म्हणून, जाल्यार ते स्वप्ना तूं विचार. कित्याक तुजी 2 वर्सां लास्टाची उरल्या, 18 म्हयने उरला तुजे, ते 18 म्हयने तूं बरे भशेन काड. कित्याक तो 18, 19, 20वो म्हयनो तुका तुजो आमदार म्हणून ते थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुका पळोवपाक मेळपाचो ना. जर राम मंदिर मोडपाचे जर तुजे स्वप्न आसा जाल्यार ते तूं विचार. आनी ते करून 25 मिटरचे रोड करून, देवळा वयल्यान आमच्या रोड व्हरोन, आमच्या गांवांतल्यांची घरां मोडून, शॉपां मोडून जर तुका रोड ते दिल्लीकारांक जर करून दिवपाचे आसा जाल्यार हे स्वप्न तुजें पुरें करपाक आमी केन्नाच दिवपाचे ना. तेका जेन्ना विचारलें परते की तूं ग्रामसभेन तुका लेटर केला, तूं कित्याक येयना, जाल्यार तो सांगता की ग्रामसभेन आपणाक येवपाक एलावड ना, आपूण येवपाक कंपल्सरी ना आनी आपणाक उलोवपाक मेळना. ह्या म्हणून लोकांनी चूज करतना, MLA बीन चूज करता पळय तेन्ना मातशे जाण आसलेले, नॉलेज आसलेले MLA चूज करपाक जाय. बोंड्यार जर आमी चूज केले जाल्यार तेंच्या कडेन न्हीद आन्सर येतली. आमी जाणा की बाबा तुका थंय येवन उलोवपाक मेळना, म्हणून तुका पंचायतीन स्पेशल रिक्वेस्ट केला, ग्रामपंचायतीन रेझोल्युशन जाला की आमदारान येवचो म्हणून. जेन्ना तुका आमी एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून तुका आपयता तेन्ना थंय तुका येवन उलोवपाक मेळटा आमच्या वांगडा. ग्रामसभेन ते उलोवपाक मेळटा, हें तुका खबर नासलेली. कित्याक तूं कायदे कमी आनी ते स्क्रॅप यार्डांनी चड पडलेलो आसा. ते लोकांचे टायर, लोकांची बॅरलां, लोकांचे पत्रे पळय ते कितले हाडटा पळय ते तूं मेजता आनी थंयच्यान कितें तें तूं सेटींग करता आनी तुजें ऑफिस चलयता. ते पत्रे बित्रे आतां सोड आनी मातसो कागदपत्र वाच, मातशी नॉलेज घे, कायद्याची नॉलेज घे. तूं ग्रामसभेन येयना म्हणून सांगलें. सो हेच्या वयल्यान लोकांक कळपाक जाय, पिर्णाच्या लोकांक कळपाक जाय की हो जो निळकंठ हलर्णकर आसा हेका तुमचें कितलें पडलां तें. हो तुमच्या बारशांक येता आसतलो, नाजाल्यार देवळान वर्धापन दिनाक, नाजाल्यार वाडदिवसाक, ना जात्रेक येता आसतलो, ना फेस्ताक येता आसतलो, पूण हेका तुमचे गांवचे ना तुमची समस्या अजिबात पडलेले ना. लास्ट 3 म्हयने जाले लोक टेन्शनान आसा आनी हो आमदार लोकांक तोंड पासून दाखयना. तुमकां आमी दाखयता की आमचो पिर्णा गांवचो प्लॅन, हो रिजनल प्लॅन पिर्णा गांवचो. हांगा जर तुमी पळयत जाल्यार तुमकां हांगा एक सिग्नेचर दिसतली, फाटल्यान तुमी स्क्रिनीचेर पळोवपाक शकता. ही सिग्नेचर आसा चीफ मिनिस्टर तेन्नाचो गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा दिगंबर कामत. म्हणजे हो गोंयच्या लिसणटनाचो, गोंयच्या डिस्ट्रक्शनाचो प्लॅन ह्या काँग्रेस, सो कॉल्ड गोंयचे सेव्हियर काँग्रेसीनूच तेन्ना केल्लो, ह्या दिगंबर कामतीन केल्लो.
आणि तो आता बीजेपी फुडें व्हरता आणि दॅट इज वाय आमी काँग्रेस आणि बीजेपी दोगांयमू सेम म्हणटा. जे लोकांक आयज झेम पडना, आपली शॉपां वयतली, घरां वयतली, देवळां वयतली, चर्ची वयतले, कपेलां वयतली, जागो वयतलो, दुरीक वयतले, जेंका झेम पडना, तुमी लक्षांत दवरा की हेचे कारणीभूत काँग्रेस आणि बीजेपी हे दोन्ही पॉलिटिकल पार्टी, नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी आसा. कित्याक ह्या दोन्ही पॉलिटिकल पार्ट्यांचो प्लॅन फक्त दिल्लीकारांक गोंयांत भरपाचो आसा. आयज आमच्या पिर्णा गांवच्यान फुडें रोखडोच गेलो अडवलपाक जाल्यार थंय महिंद्रा हॉटेल येयला. त्याच्या फुडें आतां रोखडेच आमचो पिर्णा गांव जावन ते ताज्यान जमीन घेतला. त्याच्या फुडें आनी रिसॉर्ट येता. मागीर ह्या वाटेन मेणकुऱ्या सायडीन कितलेशेच प्लॉटिंग जाल्लेले आसा. थंयसर व्हडले व्हडले प्रॉपर्टीज घेतलेले आसा. मागीर मोपा एअरपोर्ट वयतलो तूं वजरेच्यान फुडें गेलो जाल्यार परत थंयसर प्रॉपर्टीज घेतलेले आसा. म्हणजे हे प्रॉपर्टीज लोकांचे डेव्हलप करपाक, दिल्लीकारांचे डेव्हलप करपाक, तेंचे विलांक लागून, तेंच्या मेगा प्रोजेक्टांक लागून, तेंच्या फार्म हाऊसांक लागून आमी आमची शॉपां कित्याक दिवपाची, आमी आमची घरां कित्याक दिवपाची, आमी आमची देवळां कित्याक मोडपाक दिवपाची, आमी आमची कपेलां चर्ची कित्याक मोडपाक दिवपाचे, आमी आमचो जागो कित्याक सॅक्रिफायस करपाचो, कोणाक लागून? आयज हे म्हणटा फुडल्या 25 वर्सां 50 वर्सां प्लॅन करता. अरे गोंयकार गोंयांत आयज रावत ना. कित्याक तेका तुमी ऑपॉर्च्युनिटीज दिनात हांगा, ना धंदो करपाक ना काम करपाक. आनी तुमी येदे व्हडलें जें करतात पळय, कोणाक लागून करता? आमचे गांव डिस्ट्रॉय करून तुमी गांव आमचे ऑर्गनायज कित्याक करपाक सोदता? आमकां गोंयकारांक हे आमच्या प्लेसीवेल्यान हालोवपाक कित्याक सोदता? आनी हो जो एमएलए आसा, जो एमएलए स्लिपींग एमएलए म्हणून आख्या गोंयभर खबर आसा. जर सावथान जर वता जाल्यार हो एमएलए आसाय म्हणून ना म्हणून खबर पासून नासतली. जाल्यार हो एमएलए आयज आपल्या गांवांक घेवन गांवांतल्या लोकां कडेन कित्याक रावना आनी हो कोलवाळचें देवूळ कित्याक मोडपाक सोदता, हेनी क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. तेणी सांगपाक जाय आमच्या सरपंचाक, तेणी कित्याक सांगलें देवूळ मोडटा म्हणून कोलवाळचें. कित्याक कोलवाळच्या भुरग्यां कडेन आमी जेन्ना डिस्कस केलें तेन्ना आमकां कोलवाळच्या भुरग्यांनी सांगलें की आमदारान सांगलां की देवळाक काय जावपाचें ना म्हणून. आनी हो आमच्या सरपंचाक आनी आमचे ते लोकल गेल्ले तांकां सांगता की देवूळ मोडटा तुमी शॉपां घेवन कित्याक बसला काय म्हणून. आनी तेका ते हें तो सांगता खंय की थंय कंप्लेंट करता, म्हाजी कंप्लेंट करता की मनोज खंय कितें म्हणटलो आनी कितें करतलो, तसो उलयता तसो उलयता. तुका आमी कांय म्हणना, तूं यो 3 वर्सां जालीं तुज्या कडेन आमी मागता, पंचायतींच्यान तुका लेटरां वयता, रिमायंडर वयता, सरपंच तुका सांगता. सरपंच तुमचो बीजेपीच्या एमपी, राज्यसभा एमपी सदानंद शेठ तानावडे, तेचो भाव जर तुका रिक्वेस्ट करता, पिर्णा गांवचो सरपंच, तेका जर तूं केअर करिना, त्याच्या जर उतराक जर व्हॅल्यू ना जाल्यार कसली तुमची बीजेपी आनी कसली तुमच्या गळ्यांतले पट्टे घेवन तुमी जे हार घालून बीजेपीची पंचायत म्हटलेली. हे डबल इंजिन आयज पिर्णाच्या गांवांत कितें करपाक सोदता, केदें डिस्ट्रक्शन करपाक सोदता, हे तुमकां हांव मुद्दाम दाखयता. आतां हो जो रोड आसा, हो रोड तुमी आतां पळयता सेंटराचेर जर सारको, हे जे सेंटर आसा हे आमचे कोलवा पिर्णा तळपार म्हणटात. आनी हो जो रोड येता, हो रोड नागोडा गांवच्यान हांगल्यान येता. हो रोड जर तुमी पळयत, हो रोड 25 मिटरचो दाखयल्लो आसा, 25 मिटर. आयज तो रोड जर तो कोलवाळच्यान जो रोड येता, हो रोड कोलवाळच्यान जर तुमी नाग्याचेर जर वचत जाल्यार तो रोड अराउंड 6 मिटर पासून ना. आनी सगळे फूल अलोंग द रोड दोनूय सायडीन घरां आसा. मागीर तो रेवोडच्यान पास जाता, रेवोड्या दोनूय सायडीन घरां आसा. नागोड्या मागीर बायपास आसा मदलो, तितलोच तांकां रोड मेळटा वायड करपाक. पिर्णा पावले उपरांत परत डायरेक्ट दोनूय सायडीन घरां आसा. पिर्णा आमचो गांव असो आहा जो फक्त रोडा सायडीकूच मॅक्झिमम गांव आसा तो रोडा सायडीक आसा. ऑलमोस्ट 70 to 80% घरां ही रोडा सायडीक आसा. आनी ह्या रोडाचेर हांगाल्यान तो 25 मिटरचो रोड हाडपाक सोदता. आनी हो रोड ह्या वाटेन मोपा एअरपोर्टाचेर म्हणजे ओजरे सायडीन, मेणकुऱ्या सायडीन वयता. आतां हो जो तुमकां पार्ट दिसता, ह्या पार्टान फूल शॉपां आसात. ही सगळ्याक ही सेटलमेंट जी दिसता तुमकां हांगा सगळ्याक शॉपां आसात आनी सगळी लोकल शॉप. आतां आमच्या म्हायतीनुसार अशें आहा की सरपंचान प्लीज आमकां ग्रामसभेन सांगलें की ऑलमोस्ट 105 शॉपांक नोटीसी गेला. 105 म्हणजे 105 फॅमिली उपाशी उडोवपाचो प्लॅन ह्या सरकारान केल्लो आसा, ह्या बीजेपीच्या सरकारान केल्लो आसा. आनी आमदार सुशागाद आसा, आमदार आरामान आसा. आता होच रोड आमच्या सायडीन जेन्ना येता, तो पिर्णा केळीन आमच्या देसायवाड्या नायकावाड्या जेन्ना तो येता तेन्ना हो रोड 15 मिटरचो. आता तुम्ही पळोवपाक शकता, हो आख्खो जो ऑरेंज कलर जो दिसता तुमकां, हो सगळो आमचो गांव. रोडा सायडीक फूल हो गांव आनी जितले सेटलमेंट आसा हांगा देवळां आसा, लोकांची घरां आसा, शॉपां आसा, भाटां आसा, सगळे ह्या रोडा सायडीक. आनी हो रोड 15 मिटर दाखयला. आता हो 15 मिटर दाखयलो, हो रोड 8 मिटर सुद्दां जर करीत जाल्यार मदल्या गांवांतल्या नायकावाड्यार बीन जर तूं वयत जाल्यार 8 मिटर सुद्दां जर करीत जाल्यार लोकांची शॉपां आनी घरां वयता.
तुळशी वयता, लोकांच्या हॉलान रोड पावता. जाल्यार हो रोड आता कोणाक लागून हो करता? हो सरकार कोणाक लागून हो रोड करता आनी हो आमदार कित्याक म्हणून ओगी आसा? गेले 3 म्हयने लोक टेन्शनान आसा. 1 म्हयनो जालो आमदाराक, 2 म्हयने जाले आमदाराक लेटर वचोन, आमदार हो केअर करिना. हेचो मिनींग के हो आमदार जे लँड डीलर आयज येतात, दिल्लीकार जे येयल्ले आसा, आयज नादोड्या प्लॉटिंग जाता, नादोड्या थंयसर मागीर कडशाला थंयसर दिल्लीकारांनी व्हडलो जो जागो घेतलेलो आसा, मागीर आयज पिर्णाच्या बॉर्डरीक थंयसर सगळे जागे घेतलेले आसा, थंय जी हॉटेलां येता, प्लॉटिंग जाता, एअरपोर्ट येता, एअरपोर्ट येयल्लो आसा, थंयसर व्हडले व्हडले दिल्लीकारांनी जागे घेतला. ह्या सगळ्यांकडे आमदाराचे सेटिंग आसा. हो आमचो डायरेक्ट आरोप आसा. निळकंठ हलनकराचे सेटिंग हे दिल्ली बिल्डरांकडे, दिल्ली लँड माफियांकडे आसा, म्हणून हे सगळे रोड जाता आसतना हो आमदार घरा लिपोवन स्क्रॅप यार्डान लिपोवन रावला. सगळ्या मायग्रंटांच्या स्क्रॅप यार्डान हो लिपोवन रावला, म्हणून हो गांवांत येवपाक भियाता. आमचो डायरेक्ट आरोप आसा निळकंठाचेर. आनी ह्या रोडाक लागून ज्या गांवांत तो जन्मला, ज्या गांवाचो तो सरपंच जाल्लो, ज्या गांवांत तो मॅक्झिमम वोटिंग घेता, त्या गांवचे देवूळ पासून तो वाचोवपाक एफर्ट करिना. आमच्या रामाचे देवूळ पासून वाचोवपाक, जय श्रीरामाचे आमचे जे देवूळ आसा, श्रीरामाचे देवूळ पासून वाचोवपाक हो एफर्ट करिना. वयल्यान आमच्या गांवच्या सरपंचाक सांगता की देवूळ म्हणटा शॉपार कितें घेवन बसला काय म्हणून. ज्यांच्यानी जय श्रीराम करून एका मतां मारलेली, गोंयांत पट्टे घालून हेच्या वांगडा भोंवले, विचार करा. आयज हो आमदार खंयच्या लेवलाचेर पावला तो. आयज ते रोड सायडीक कितलीशी घरां आसतली, त्या रोड सायडीच्या घरांतले कितलेशेच बीजेपी सपोर्टर आसतले, बीजेपी वोटर आसतले. आयज तुम्ही वोट मारले खरे, पूण तो आमदार तुमकां लागून तुमचे घर वाचोवपाक ना, तुमचे दुरीक वाचोवपाक, तुमचे शॉप वाचोवपाक तो पिर्णा गांवांत येयना. आतां ह्या आसतना आतां आमी काल जे डिस्कशन केला तो हो जो रोड आसा, बायपास रोड आसा, ह्या बायपास रोड ऑलरेडी दाखयल्लो आसा. मेणकुऱ्याचो रोड वयता थंयच्यान मागीर तो आमकां कनेक्ट करपाक जाता, नाल्यार हांगाल्यान एक मदल्यान रोड दाखयला. सो हो बायपास रोड आसा. हो बायपास रोड जो 10 मीटर आसा पळय, ह्या रोडाचेर आमचे काल डिस्कशन जालें की हो रोड करतलो जाल्यार कोणाचे प्रॉपर्टीज वयतले, कोणाचे प्रॉपर्टीज आसा, कितले वयतले, ओनर कोण आसा, हेजेर आमचे काल कमिटी कडेन डिस्कशन जालां. आतां वायट गजाल ही आसा की ह्या दिल्लीकारांक एकोमोडेट आमच्या गांवांत करपाक, ह्या बिल्डरांक एकोमोडेट करपाक आयज आमकां हे बायपास रोड बीन प्लॅन करचे पडटा, मिटिंगे घेवचे पडटा. आतां लोकांक आपले जमनी दिवचे पडटले. कोणाक लागून? ह्या दिल्लीकारांक लागून, ह्या व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांक लागून, ह्या मेगा प्रोजेक्टांक लागून, हे भायले लोक प्लॉट घेवन जे लक्झरी विला बांदतले पळय तांकां लागून. आनी आमी लोकल हेंका लागून सगळें सॅक्रिफायस करीत आसा. सो हो जो विषय आसा हो फक्त पिर्णाचो विषय आसा. पिर्णा गांवांत सध्या ही परिस्थिती आसा की आमचो आख्खो गांव नश्ट जावपाचे हेचेर पावला आनी आमदार लिपोवन बसला. आख्खो गांव नश्ट जातलो. हांव मागता सगळ्या रिपोर्टरांकडे, तुम्ही केन्ना पिर्णा गांवांत येयले, मुद्दाम आमच्या पिर्णा गांवांतल्यान तुम्ही ट्रॅव्हल करा. तुमकां कळटलें की आख्खो गांव, ऑलमोस्ट 80% गांव रोडा सायडीक आसा. आतां हेच न्हू, हेंच्यांनी कितें केल्लें आसा, हे भितरले रोड, गांवांत जे भितर रोड वयता पळय, हे भितरले रोड पासून वाड्यार ते आतां 2 ते 3 मिटरचे रोड आसा मॅक्झिमम, ते तेंच्यानी 10 मिटर दाखयला. हे 10 मिटरचे रोड तेंच्यांनी भितर दाखयल्ले आसा. हे जर 10 मिटरचे रोड जर हांगा जावपाक लागले आमच्या गांवांत, जाल्यार आमचो गांव कितें उरतलो? आमच्या गांवाचो 90% घरां ही काबार जातली, अस्तित्वच काबार जातली. हो गांव दिल्लीकारांक उरतलो. सुपर हायवे जातली फक्त दिल्लीकारांक वचपाक, आमकां लागून न्हू. एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स, आनी हांव त्या गांवचो नागरीक. म्हाजो जन्म त्याच गांवांत जाला. हांव त्याच गांवांत जन्माक येयला, त्याच गांवांत खेळ्ळा. त्या गांवांक लागून हांव लोकां वांगडा 100% रावतलो. ह्या गांवांत कशी लोकांची शॉपां मोडटा, कसो आमच्या रामाच्या देवळाक हात घालता, त्या गांवांत हांव रावला. कशे लोकांचे दुरीक मोडटा, घरां मोडटा, हें आमी पळयतले. हे निळकंठाक डायरेक्टली शिकता आमी. तुज्यान कापास्ताद आसा, तूं हात लावन दाखय. आमकांय पळोवपाक जाय तूं कितलो लोकांच्या घरांक हात घालता, कितले टेपी लायता आनी कितले मोडटात. आयज आमी सगळ्या ग्रामस्थांक सांगता की ज्या MLAक तुमी वोट मारलेले, तो MLA तुमचे अजिबात पडलेले ना. तो पिर्णा गांवचे अजिबात घेवन बसना. सो तुमचो गांव जर वाटोवपाक जाय, आमचो गांव जर आमकां वाटोवपाक जाय, आमकां सगळ्यांनी एकठांय येवचें पडटलें.
आमकां सगळ्यांक युनायटेड रावचें पडटलें आनी ही जी फायट आसा आमचो गांव वाचोवपाक हेतून आमी स्ट्रॉंगली एक मतान एक डिसिजन घेवन फुडें वयचें पडटलें. आमी जर ते पॉलिटिकली डिवायड जाले जे बीजेपी सदांच करता ह्या फुडें करतली जाल्यार आमचो गांव नश्ट जातलो. तुम्ही विचार करपाक जाय आवाज काडपाचो का वोगी रावन गुलाम कशे ह्या आमदाराचे ह्या बीजेपीचो छळ आसा तो सहन करपाचो विचार तुम्ही करपाक जाय. आमचो थोड्या दिसांनी दुसरी प्रेस जातली ती जातली थिवीचो जो आमचो गांव आसा थिवीच्या गांवांतल्यान जो मेन रोड वयता थंय लोकांक नोटीसी येयला थंय कितें कितें वयता कशें वयता कितें नोटीसी लोकांक येयला हेचेरूय आमचो अपडेट तुमकां आसतलो. ह्या माध्यमांच्यान कितें काय थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पेसिफीक ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा तेका लागून एक अपडेट दिवपाक सोदता आमी की आमचो जो जुव्या वयलो ब्रिज नादोडा जुव्या जो ब्रिज आसा तो ब्रिज मोडोंक पावला ताचें रिपेरिंग काम चल्लां आनी तो सद्या लोकांक लागून व्हेहिक्युलर ट्रॅफिकाक लागून बंद आसा आनी तेका लागून आमी ते दीस ग्रामस्थ आनी हांव बाबूश मोन्सेरात जो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसा तेका वचून मेळ्ळे आनी तेका आमी इन्स्पेक्शन कार्ड म्हटलेलें अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंट. एक बरी गजाल म्हटल्यार आयज त्या जाग्याचेर त्या ब्रिजा कडेन डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार जेई पीडब्ल्यूडीचे मागीर तलाटी पंचायत सेक्रेटरी हे सगळे येवन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केला. आयज सकाळीच इन्स्पेक्शन जाला. सो बाबूशाक आमी 4-5 दिसा पयलींच मेळ्ळे रोखडेच तेणी इन्स्पेक्शन काडले तेका लागून तेजे देव बरें करूं कित्याक असो तो हे आसा ब्रिज आसा की तो जर ब्रिज मोडलो तो जर ब्रिज जर गेलो जाल्यार लोकांक आनी त्या गांवांत वचपाक त्या वाड्यार वचपाक आनी वाट ना मार्ग ना. लोक हे ग्रामस्थ 10 वर्सां जाली न्यू ब्रिजाचो डिमांड करता पूण हे सरकाराक अजिबात पडलेले ना आमदाराक तर पडलेलेच ना. तो ब्रिज रिपेर करपाक पासून गांवांतले लोक ग्रामस्थ आयज वयतात आनी लोकल भुरगे वयतात आनी पीडब्ल्यूडीन इन्क्वायरी करतात पीडब्ल्यूडीन थंय पांयां पडटात ते रिपेर वर्क करून घेतात लोक करून घेतात. आमदारूय ना आमदाराचो स्टाफूय ना आमदाराचे कार्यकर्ताय ना कोणूच ना आमदाराचो ऑफिस स्टाफूय ना कोणूच ना आमदाराचो रिप्रेझेंटेटिव्ह पडत ना म्हणजे तो मोरो ना आनी कितें करून आमदाराक पडलें ना. आनी एक गजाल इम्पॉर्टंट गजाल निलकंठाक सांगपाक सोदता की ज्या भुरग्यांनी आमकां आपयले आमच्या वांगडा मिटींग घेतली आमचो आमदार विरेश बोरकर थंय लोकां वांगडा येयलो लोकां वांगडा मेळ्ळो ह्या ब्रिजाचो कितें प्रश्न आसा तो अंडरस्टँड केलो कित्याक जर जाता आतां जर तो जायना जाल्यार असेंब्लीन मांडपाक लागून सानंद्रेच्यान आमदार नादोड्या पावलो पूण थिवेचो आमदार नादोड्या पावूंक ना जुव्यार पावूंक ना. त्या भुरग्याक जेंगेर आमी मिटींग घेतले त्या भुरग्याक खंय मेसेज येयला निलकंठा कडल्यान की हो ब्रिज कसो जाता तो आपूण पळयता आनी मनोज कितलो उठता तो आपूण पळयता. सो लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय की हेचें सुडाचें राजकारण रिवेंजाचें राजकारण कितलें आसा पळय. आपूण काय करिना तो करिना आमी इतले म्हयने ओगी रावले 5 म्हयने हो करतलो म्हणून तो करिना. जेन्ना लोकांक होप गेलो लोक आमकां अप्रोच जाले तेन्ना आमी लोकांक थंय गेले आनी आमी आमचें काम आमच्या सायडीच्यान आमी करपाक चालू केलें. तेचो आयज फर्स्ट इन्स्पेक्शन जालें. तो रिपोर्ट मेळ्ळा उपरांत आमी सीएमा कडेन वयतले पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरा कडेन वयतले आनी आमी तो ब्रिज बेगिनांतल्या बेगीन लोकांक करपाक जाय म्हणून आमी फुडले प्रोसेस चालू करतले. हो कोण ब्रिज आडोवपी ह्या निलकंठाक कोणे रायट दिला हें जें काम गव्हर्मेंटाचें चलता तें आडोवपाक ह्या निलकंठाक कोणे रायट दिला. जुव्या तुजी प्रायव्हेट प्रॉपर्टी न्हू तो ब्रिज तुजो प्रायव्हेट प्रॉपर्टी न्हू ना थंय लोकांनी तुका जर मतां मारल्यार ते लोकांक तुवें विकते घेवंक ना. आयज 23 कोण तरी एक्सपायर जालो तेका थंय गाडी नासतना थंय चलत लोकांक हाडचो पडलो. आयज लोकांक थंय सिलिंडर हाडटलो जाल्यार उखलून व्हरचें पडटा भुरग्यांक स्कुलांत चलत वयचें पडटा. आयज लोकांक गाडयो ह्या वटेन दवरून त्या वटेन चलत गांवांत वयचें पडटा. जर घरांत कितें सामान व्हरतलो कितें रिपेर वर्क आसा कितें फर्निचर हाडटलो आनी कितें हाडटलो तर चवथ आसा आनी जुव्या गांवांत हजारांनी लोक एवरी डे येता चित्रां पळोवपाक देखावे पळोवपाक असो तो ब्युटिफूल आयलँड. चवथी पयलीं त्या ब्रिजाचें काम जावपाक जाय आसलें ते नेटान काम धरपाक जाय आसलें एमएलएन व्हरपाक जाय आसलें पूण एमएलएक पडलेलें ना आनी ह्या बीजेपी सरकाराकूय पडलेलें ना. हे व्हडले व्हडले हायवे बांदतात ते ट्विन टावर हे टावर ते टावर हो हायवे तो हायवे पूण गांवांतल्या लोकांक जो सादो ब्रिज जाय 60 मिटरचो ब्रिज यांच्या कडेन तयार जायना. 38 इयर्स जाली ह्या ब्रिजाक. तेन्ना काँग्रेसीन करूंक ना मागीर आतां बीजेपी करिना म्हणजे तुमी लोकांक फोंडान घालता काय म्हूण आमी लोकां वांगडा रावतले आमी हो ब्रिज करून घेतले आनी लोकांक जो जस्टीस दिवपाक जाय तो आमच्या वाटेंतल्यान आमी दितले. पंचायतीन कितें डिसिजन घेतलें? पंचायतीचे डिसिजन म्हणजे पंचायतीचे रेझोल्युशन गेले 2024
मार्चान ते एप्रिलान ग्रामसभा जाल्ली, त्या ग्रामसभेक हेचे रेझोल्युशन हे डिसिजन हे जाले, मीटिंग जाली, ग्रामसभा जाली, ग्रामसभेक हेचे रेझोल्युशन घेतले, पंचायतीन एमएलए लेटर केले, पंचायतीन पीडब्ल्यूडी लेटर केले, पण तेजेर कसलोच फुडे जो ह्या सगळ्या पंचायती निळकंठाची आसा ती बीजेपी आपली म्हणून क्लेम करता, जाल्यार ह्या पंचायतीकूय पडलेले ना, निळकंठाकूय पडलेले ना. आज पंचायतीन फुडे वचून जे मिटिंग्स आमी करता, आमी आता इनिशिएटिव्ह घेतला, हे पंचायती कडल्यान आनी एमएलए कडल्यान जावपाक जाय, कित्याक तो मिनिस्टर डबल न्हू ट्रिपल इंजिन. सरकार तुमचो, वयलो सरकार तुमचो, मदलो सरकार तुमचो, एमएलए तुमचो, पंचायत म्हणजे 4 इंजिनां तुमची आसा. 4 इंजिनां जर तुमची आसा जाल्यार हे कामां आमकां करची पडपाक जाय नासली. आमकां भंय दिसता तो पळोवन की भुरग्यांचे कितें जातलें, फाल्यां जर तुजो पावस येयलो थंय जर एवरी टायम फ्लड येता. जुंय जर तुम्ही पळयत हो फ्लड प्रोन एरिया, हांगा कितलेच फावट फ्लड येयल्ले आसा, थंयसर लोकांच्या घरांनी उदक गेल्लें आसा, लोकांक कॉम्पेन्सेशनां मेळिल्लीं आसा, सगळें कॉम्पेन्सेशन मेळिल्लें, सगळो प्रूफ आसा. आनी तरी आसतना इतले डिझास्टर आसतना पंचायतीकूय पडलेलें ना. कित्याक जर तेंच्या लिडराकूच पडलेलें ना, पंचायत कितें करतली? पंचायत तो सांगता तशी पंचायत वागता. पंचायतीन लोकांक सोडून घातलेले आसा, पूण ह्या पंचायतीक एमएलए आनी ह्या सरकाराक जाग्यार हाडपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स करतली. आणि विषय म्हणतो तुम्ही बायपास म्हणतो, बायपासात तुमका इश्यू काय ना म्हणता, बायपास तुमका कितें केलं? समज एकूच जाता तो इश्यू ना. कशें आसा पळय, आतां कशें चल्ला की सरपंच कितें म्हणटा की हो रोड जर जायना जाल्यार हो रोड आमकां आतां जावपाक जाय म्हणटा. आतां तेका लागून हो आतां बायपास जो ऑलरेडी प्लॅन केल्लो आसा वयल्यान दोंगरा वयल्यान फुडल्यान फाटल्यानच्यान हो रोड ते करपाक ते सोदता. आतां आमचो तो एक प्रश्न आसा की हे रोड जे बीजेपी करपाक सोदता ते कोणाक लागून, हो आमचोय ग्रामस्थांक आतां प्रश्न आसा की हो कोणाक लागून करता. आतां ते हांगा लोकांक परते जागे दिवचे पडले, जमनी आपले दिवचे पडले. फाल्यां सरकार काय कॉम्पेन्सेशन दितलो अशें आमकां तरी दिसना, नाल्यार एक्वायर करतलो म्हणजे सरकार म्हणटलो आपल्या कडेन पयशे ना. सो आतां सध्या हे मिटींग चल्ला. आतां ते फुडें कितें जातलें कितें ना तें खबर ना. बट आमचो ह्या रोडाक गांवांतल्यान जो रोड वयता भितर घरां देवळां सगळें वयता पळय तेका आमचो स्ट्रिक्ट ओपोज आसा. पंचायतीन रेझोल्युशन आसा की आसा तो रोड कंटिन्यू करपाचो आनी हो रोड डिनोटिफाय करपाचो. इम्पॉर्टंट आसा, सगळ्या लोकांनी लक्षात दवर. आयज जर तुमच्या गांवांत हे जे प्रॉब्लेम तुमकां जाला हे काँग्रेसीन क्रिएट केला, परते तो क्लेम घालता. कित्याक मागीर तुमी आमकां क्वेश्चन करता की काँग्रेसीक कित्याक तुमी टार्गेट करता काय म्हणून. सायन तेंच्यांनी मारला, आमी मारूंक ना. आणि बीजेपी फुडें व्हरता हे प्लॅन. तुमची घरां, तुमची देवळां, तुमची कॉपेलां, तुमची दुर्गां, तुमचे जागे वचपाचो प्लॅन काँग्रेसीन 2011 केल्लो आसा, मास्टर प्लॅन, आनी ऑन रेकॉर्ड आसा. म्हणून आमी दोगांक सेम म्हणटा आनी म्हणून रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॉर्म जाली. आनी आमी जर तुमी जर आमकां तेंच्या वांगडा वचपाक जर सांगता जाल्यार आमी तेंच्या वांगडा वयता आनी तुमची घरा बिरां मोडून घालता. सिंपल. तेंच्या वांगडा जर गेले जाल्यार हो प्लॅन आमकां फुडें व्हरचो पडटलो. तुमी डिसायड करा कितें करपाचें आमी ते. आमचेर फक्त रिलीजन वाचोवपाक हे वाचोवपाक असलो प्रेशर हाडनाका प्लीज. कोणें रिलीजन बीजेपीन हिंदूक वाचोवंक ना आनी क्रिस्तांवांक काँग्रेसीन वाचोवंक ना. कोण रिलीजन घेवन बसना. आयज कोण एमपी जाल्लो रिलीजन वाचयतलो म्हणून खंय आसा? कोण रिलीजन देव, रिलीजन सांबाळटलो. आनी आमी जे लोक आसा प्रत्येक आपापले रिलीजन सांबाळटले. खंयची पॉलिटिकल पार्टी रिलीजन वाचोवपाक शकता, पॉलिसी करपाक शकता. ते पॉलिसी असले पाड पडलेले पॉलिसी ह्या बीजेपीन आनी काँग्रेसीन केल्ल्या.